आज मायकलाचे आवयचो आज अंतिम संस्कार इलाज पयल्यार मायकल तेजे घरकान आमदार आसातूच पूण तेमी खूब लोकांक जोडला कळटा हांगा दिश्टी पडटा जे ज्या पद्दतीन लोक येवन गेले राजकारणी येवन गेले पूण बाकी लोक सुद्दां त्या पद्दतीन येवन गेल्ले आसात तेणी बरे लोक जोडले आसात आनी ते आवयच्या आयज लास्ट शेवटच्या दिसाक तिका तिणी म्हाका सांगता 83 वर्सां ती जाली आनी तेणी बऱ्यापैकी भुरग्यांचें पालन पोषण केलें अशें तेणी म्हणलें पूण तेजे संस्कार तेंचेर येयले आनी तेणी खरें लोकांक जोडपाचें काम केल्लें आसा आज राजकारणांत आसूनच आपलो लोकांक कार्य करता आसतना डेव्हलपमेंट करता आसतना लोकांक जोडप हें म्हत्वाचें आसता आनी आयज सामके मोठ्या प्रमाणांत लोक जे दिश्टी पडटात काल 4 साकून ते 8 पर्यंत जे मोठ्या प्रमाणांत लोक हेजे वयल्यान कळटा की मायकलाचे जे लोक संपर्क जो आसा ते मोठ्या प्रमाणांत आसा दुखाक आमी सहभागी जाता कित्याक आवय आनी आवयचो आशिर्वाद जो ना जावप